बरे हांगा चोय कितें उराक उराक वास येता मरे सॉलिड वास येता अरे वास येत मग म्हाका काय खबर आपूण बरे हांगा आमी जाता को आम जाणाय तू आणि आता आम जाणे आणि काय ना घे कुराक मारल्या बरं म्हाका जीर मारया रे मुळय गिर मागी मारया लिंब एक पळो जालो पात्रा लिंब हा रे लिंब मेळपा ना कशें घेता हांव हें बरें आसा. घासाची लिवी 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 आयच केक एवेस चेस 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 बाबा चेस बाबा चेस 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 ओय यो का रे ताते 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 या रे ताते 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 कोण ताते ताते हांव ताते आणि तातीचो तूं न रे आम जाणाय ती शी आम जाणे गो ती खबर सर कित घेतलो कोण हांव रे हय कितें आहा उराक उराक बरें आहा आम जाणाय बरें हा बरें कितें? उराक बरें हा म्हाका जीर जाल्या लायक जाल तें गेले हांव पळशी पिता नाच नाच पिता इतले तूं जाणा ते दुसरी ती ताती चोयलाय पात्रांव किसा तें जाणटो सांग म्हाका पात्रांव सांगता एका आनी म्हाका कनेक्शन आहा म्हूण आनी म्हाका कळा कामाचो तुका दिसता म्हाका आनी एक कनेक्शन आहा म्हणून आम जाणाय तुका एक तेंच आहा आम जाणाय आम जाणाय ए ए कितें चोयला कितें जेजू चोयला कितको वता उबा तो खंय आहा? वॉच वॉच चोय ओय जेजू मरे वता हा कितको या कितें? आमचे पासो जेजून कितू त्रास काळाय त्या चोयला मागीर आमचे पासो जेजू हुरसार मेला आमगे पालकां लागून जेजू मेला ए हा. एक काम करूया कितें? जेजू मातशे सावळी वरयार लोक न्हू हय ओऱ्या वरया मरे हय जातो मरे आमगोडे जातो रे तुम्ही बी बागारत ना जातलो जाता नरे दापा ना अरे आम जाणाय सोड कोण रे तो आतो काबार कोतो आंदळा आमी आज दी तू देखो कितें जाता चल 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 हे राव एक सांगू कितें अरे जातो मरे आमगोडे जातो रे दापा ना रे अरे आम जाणाय मुका कितें जाताय मुका हांव वयता मुझे हाडले मातशे लोक नर्या लोकय आनी घाल्या पयलीं म्हाका लोकय सारको पावलो जेजू बरे सारको जेजू बरे म्हाका लोकय पयलो पावले जेजू बरे लोकय म्हणा ए त्या लोकोपाचे अरे आठ रे ताका येताय नाच राग हात घाल. राहिले लगाय केलो लोकय रे गेले अरे लोक पाय ना अरे एक बजाय ना सॉरी केलो आणि माशाल्लाह ए आवड्यानो कितें करता थिंगा ए आम आवटे आवडे तुमी आवटे तो तू मरे तू अरे जाला कितें चोय जेजूचे मारन नदर मारन चोय जेजू वता तर अरे जेजू आम पासत हुरसार मेलो हुरसार नरे ओय मागीर तेक लागून आम जेजू वता हा तो साडे वताय सावडे वता पिशे तुमी पिशे पिस्ताची वास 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 रे तू गारा को सावडे निंदरस बेसो हेच हेच्यात रे पिसाय का जाताय हेच ए लगा के गेलो आणि मासावला पावलो जेजू सावडे पावलो लोकय ना काय पुरो पावलो जेजू सावडे बाहेर पावत पुरो सावळे पावलो
हे कितें दुखलता यो चोय सकाळी दुखलताले आता सांज जाली मरे तरी दुखलता जेजू सावळे वयलो पयलो होय रे जायना म्हणा रे तो सावळे काढला पिशे तुम्ही पिशे तू आवटो जेजू सावळे वयलो ना ही सावळी न्हू जेजू आम सावळे पावयलो जेजूस तू पाव